बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कीर्तन 70 आनी एक वाक्य 1 ta 2 Psalm 71 verses 1 and 2. तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येता, म्हाका केदींच लज्जेक पडोंक दिनाका. तुज्या नितीवंतपणान म्हाका निवार, म्हाका वाटय, म्हाका कांदी आनी म्हजें तारण कर. मोगाच्यानो सर्वेस्परातय निरंतरी आमी आसरो घेवंक जाय आनी ताच्या नितीवंतपणान तो आमकां बचावी दिता आनी आमच्या हर एका गरजा कांतांत तो कान दिता आनी व्हडा भक्तीपणान हर एक रितीन आमच्या जिवितांत आमकां जागो दितेल्या, आमचें जिवीत बेसांवांनी भरतेल्या आमच्या सुमयाक आमच्या मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांत तावन गीत संको A16 पेज 27. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळीश्ट, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळीश्ट, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो सोडवंदार, तूं म्हजो शिकोंदार, तूं म्हजी घटा, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो सोडवंदार, तूं म्हजो शिकोंदार, तूं म्हजी घटा, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो बुजवंदार, तूं म्हजी गुपी सुवात, तूं म्हजो देव,
तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो भुजवंदा, तूं म्हजी गुपी सुवात, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या शक्तीन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सौम्य, हांगा हांव आसा सौम्य, हांगा हांव आसा सौम्य, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सौम्य, हांगा हांव आसा सौम्य, हांगा हांव आसा सौम्य, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. उपराम तुका सुमया येसू, आराधन स्तुती मान आनी महिमा तुका फावो. हो दीस आमकां तुवें दिलाय, तुजी कृपा आशीर्वाद आमचेर ओतलाय. सर्व रितीनी तुजो सांगात आमकां पाठोवन ह्या दिसाची सर्व कामां करूंक आमकां तुवें बळ आनी सकत दिलाय. सदांच आमची जिणी बरी करतल्या जेसू तुका सवमान आनी होगळा आराधन स्तुती. हालेलुया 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 हालेलुया. नीती पासत दगदणी भोगतात ते कितले बागी, सर्गींचे राज्य तांचे म्हणल्या. दोंगरा वयल्या शिकवणेच्या उतरां मारी फात, सर्व कश्टां संकश्टां मध्ये नीतिवंतपणाचें जिवीत जियोंक प्रेरण दिलेल्या मोगाळा जेजू, तुका जावर्गा आनी होगळाप मान आनी स्तुती. म्हज्या जिवितांत बापा द्वारी बसयलेलो सोडवणदार जावन आयलोय आनी म्हज्या नासाच्या वाटेंत समकतेल्या जिविताक बचावी लाभयली. म्हज्या सर्व असहायक घडीतांनी बळवंत हातेर जावन येवन म्हाका तुवें घटाय दिली सोम्या. ह्या वर्त्या आशीर्वादा पासो तुका हांव वंदिता, दिनवाशी काळजान तुजी स्तुती गाता. तुजें नांव म्हज्या वंठांनी वाखणटा, कित्याक तूं वर्तो सदांच आमची जिणी बरी करचो, बेसांवांनी भरचो. सदांच आमच्या जिणये पळयणार सांगाती जावन आमचे संगीत समकूनचो सोडवणदार तूं जावन आसाय. निरंतरी तुजी स्तुती गावन, तुजें नांव वाखणून आनी तुका म्हज्या दिसपट्ट्या जिवितांत महिमा दिवन जियोंक तुवें म्हाका आपोवणें दिलाय. जोआंचो वांचयला अध्याय 17 वाक्य 4, जॉन चॅप्टर 17 वर्स 4. तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम संपवन हांवें तुजी महिमा संवसारी परगटली. ह्या उतरां मारिफांत मोगाळा सोम्या, तुजे मिसांव कितें जावन आसलें म्हळें तुवें तुज्या शिसांक तुजो पाटलाव करतेल्या हर एकल्याक दाखोवन दिलें. जें काम बापान तुका दिल्लें, जें मिसांव देवाचें योजन जावन आसलें, आनी त्या मिसांवांत सदांच तुज्या जिविता मुखांत ताच्या नांवाक महिमा हाडची. त्या महिमेन आनी वैभवान ताचें नांव परगट करचें. त्या नांवाक
सदांच तुजो पाटलाव करतेल्या हर एकल्याक स्तुती गावंक तुवें आपोवणें दिलें. हर एका रितीने मोगळ्या सुमया बापाक विधेय जावन ताची ती वैभवीत महिमा तुझ्या मिसावाच्या मेठांनी तुवें प्रगट केली. बापा थंय एकवटलेली जिणी सदांच तुझ्या संवसारी मिसावाक आधार आनी बोळ जावन आसा म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें. मात्र न्हय, तुझ्या जिवितांत तें खरें जाल्लें तुवें रुजू करून दाखयलें. सोमया, हर एक रितीन जें कितें बाप आशेता तें करूंक तूं पेचाडलोय आनी त्या खातीर निरंतरी तुज्या मागण्याच्या जिविता मुखांतर बापा संगी तो संबंध दवरलोय. विधेयपणान आनी विश्वासीपणान तुवें तुजें संवसारी मिसांव संपयलें. सोमया, ह्या तुज्या वर्त्या समर्पणांत संवसाराच्या सोडवणे खातीर मनशाकुळाच्या पातकांत मेळ्ळें जाल्ल्या त्या जिविताक बाचावी दिवचे खातीर तुवें तुजो जीव भेटोवन दिलोय. सोमया, आज पवित्र सभा स्नानीक जुवांच्या शीस कापणेचें स्मरण करता. स्नानीक जुवांव मोगळ्या सोमया देवाच्या मोगान उमाळचो तुजी वाट तयार करूंक आयिल्लो वर्तो मिशनरी. सोमया, हर एक रितीन आपल्या जिवितांत आशिल्ल्या खतखत्या वरबेन देवाचें योजन कितें आसा तें जारी करच्याक ताणें आपली जिणेत समर्पिली. मोगळ्या सोमया, तुज्या जिविताची आनी तुज्या हाजीरपणाचें वर्तेपण वाखणून खालतीकायेन म्हज्या उपरांत एकलो येवनचो आसा ताच्या वण्यांचो कट सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय म्हळ्यार उतरां मारिफात आपूण केवल सोमयाचें नांव परगटूंक आनी लोकांक ताचेशी दिश्ट कोसोवची वाट दाखोवंक आयिल्लो मिशनरी म्हणलें ताणें दाखोवन दिलें. सोमया, आपणाचें तालेंत, आपणाचें जीवन, आपणाच्या जिवितांत आशिल्ले उर्बा, आपल्या जिवितांत जोडलेलो भावार्थ सगळ्या रितींनी सर्व सुवातेनी जंय तो गेलो, जंय ताचें पैण जालें, हर एक रितीन तुका सर्व लोकांनी स्विकार करच्याक लोकांची काळजां मनांत ताणें तयार केली. लोकांच्या काळजां मनांत आशिल्लें उणेपण, अस्कत काय फातकां काडून उडोवन ते काळीज तुजे खातीर नितळ करूंक ताणें आजिना दिली, आपोवणें दिलें. त्या खातीर स्नान ताणें दिवन हर एक रितीन तांची जिणी नवी करूंक एक उर्बा दाखयली. मोगळ्या सोमयान तुका संपूर्ण लोक तयार करच्याक प्राजीत परगट करूंक आरंभ करता पर्यंत तो अरण्यांत जियेलो. जॉर्दान न्हंय तडीर रावून पातकाचें फारीकपण घेवन जिणी बदललेल्या हर एकल्याक उदकान ताणें पवित्र स्नान दिलें. मोगळ्या सोमया, स्नानीक जुवांव तुज्याकी पयलें तुजी वाट तयार करूंक आयिल्लो तरी आपल्या जिवितांत बडाय आनी गर्वान बरची जिणी तो जियेलो ना. बगार ताका तुजी वाट तयार करच्याक धाडलेल्या बापाक विश्वासी रावून खालतीकायेन आपली जबाबदारी पाळच्याक आपणा बोवारी शीस जमयले, न्हय ताची जिणी वर्णुच्याक, न्हय ताच्या जिणयेंतलें वर्तेपण पाचारच्याक बगार तांच्या जिणयेंत मागणे आनी उपास कितें, खंयच्या रितीन तें महत्वाचें आनी त्या द्वारे तुजी जिणी तांणी स्विकार करच्याक तांकां शिकयलें.
आपल्या बाबाची बायल हेरोदियासा कडेन हेरोदाक आशिल्लो अनैतीक संबंध ताणें खंडन केलो सोमिया. त्या कारणाक लागून बंदीवान तो जालो, वळवळलो आनी आपल्या विश्वासी शिकवणे पासत आनी नीत दाखोवन दिल्ले पासत आपणाचो जीव आपल्या मिसवांत तुजे खातीर ताणें अर्पिल्लो सोमिया. निरंतरी तुज्या मोगांत जळटें केंड कशें तो जळलो, निरंतरी भावार्थान दैरादीक तो जालो आनी नितीवंतपणाची जिणी जियोंक सर्वांक ताणें आपोवणें दिलें सोमिया. खरी एक रितीन आज ह्या स्नानीक जुवांचें जिवीत आमी नियाळटा आसतना ताणें भावार्था खातीर, निती खातीर, सता खातीर हर एक रितीन देवाक मानता तसली, देवाक विश्वासी आसली नितळ काळजा मनाची जिणी जियोवच्या खातीर अर्पिल्लो जीव आनी ताचें समर्पण आज आमी नियाळटा सोमिया. खरी एक रितीन ताचें जिवीत आमकां एक प्रेरण जावन घेवन आमची जिणी भावार्थान जियोवच्याक पवित्र सभा आज आमकां आपोवणें दिता आसतना तुजे तावन सदांच तें बोळ आनी सकत जोडून आमची जिणी जियोवंक आमी आशेतावन सोमिया. म्हाका सोमिया हें जिवीत प्रत्येक रितीन हें क्रिस्ती जिवीत तुवें फावो केलाय. ह्या क्रिस्ती जिवितांत स्नानीक जुवांव बरी तुज्या दुसऱ्या येण्याच्या पयले म्हज्या जिवना मुखांतर तुका परगटोवंक तुवें म्हाका अवकाश दिलाय. ह्या दिशेन हांव म्हजें जिवीत नियाळतना जेरेमिया प्रवादीक सांगलेली आयच्या पयल्या वाचपांत आमी नियाळची उतरां हांव उगडासाक हाडटां सोमिया. आज हांव तुका एक गट शहर, लोंकडाचो कांबो आनी काश्याची वणद करतलो. ती सगळीं तुजे विरोध झुजतलीं पूण केदींच तुजेर जैत व्हरची नात. आज हांव तुका एक गट शहर, लोंकडाचो कांबो आनी काश्याची वणद करतलो. ती सगळीं तुजे विरोध झुजतलीं पूण केदींच तुजेर जैत व्हरची नात. ओय सोमिया, जोआंव बाप्तिस्ताच्या जिवितांत खंयच्याच रितीन संवसारी संगती, संवसारी मनशाचे चिंताप आनी करण्यो निर्धार जैत व्हरूंक सोकोंक नात. ताची बाबार्थी जिणी दंडळोवंक कोणूच फावो जालो ना. हर एक रितीन आपणाक विधेय आसलेल्या देवा बापांतय ताची जिणी एकवटली. त्या खातीर जीव ताचो संवसारांत मनशांनी नाच केलो तरी आपलें काळीज, आपली बाबार्थाची जिणी, आपल्या संवसारांत जियेल्ली बाबार्थाच्या जिविताची चाल ताका जैतेवंत करूंक पावली. पळय सोमिया, तुजें सांगातपण म्हाका तुजे थंय विश्वासी रावलेल्या वेळार लोंकडाच्या खांब्या भाशेन, काश्याच्या वणदी भाशेन बळवंत करतलें. निरंतरी तुजें बळ म्हाका पाठोवन तूं बळवंत करतलो सोमिया. त्या खातीर जोआंव बाप्तिस्ता बरी, जेरेमिया प्रवादी बरी तुजेर विश्वास दवरूंक, तुजो सांगात आपणावन ही संवसारी जिणी जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. म्हजी जिणी तुज्या मोगान जियोंक म्हाका तूं आपयता आसतना सबार रितीनी संवसारी विरोधपण, संवसारी आशा म्हजी जिणी तुजे तावन पयस व्हरतात. तुजो सांगात आपणावन जियेतल्या वेळार हर एक रितीन संवसारी आशा म्हाका दाखोवन संवसारी संगती तांचे थंय व्हरतात. सबार रितीनी आज म्हजो भावार्थ जियेता आसतना जायते विरोधपण म्हाका मेळटा. जावं पुरो संवसाराचें, जावं पुरो म्हज्याच आंतरीक जिवितांतलें विरोधपण. जेन्ना हांव भावार्थाक हर एक रितीन म्हजी जिणी समर्पण करता आसतना सबार उणेपणाच्यो वायट संगती
म्हज्या जिविताचेर म्हज्या भावार्थी संगतींचेर प्रभाव घालतात सोमिया. सर्व रितींनी म्हजी जिणी तुज्या आदाराचेर पातयेवन जियोंक सलीस जावन म्हाका सोडिनात. त्या खातीर कीर्तन 70 वाक्य 3 साम 71 वर्स 3 जा तूं सर्वेस्परा म्हजें कडप म्हजे भद्रतेचो आसरो जा तूं म्हजें जीव वाटावचें खोटें कित्याक तूं एकलोच म्हजें कडप आनी म्हजें खोटें न्हयवे. वय सोमिया आज तूं म्हजें कडप जावन सदांच आसाय म्हजे बोवारी आसाय म्हाका सांगात दिताय म्हजी जिणी तुज्या बेसांवांनी भरताय. तरी सबार पावटी तुजे थंय विश्वासी रावंक त्या स्नानीक जुवांव बरी म्हज्या जिवितांत म्हाका लाभलेल्या भावार्थाच्या कतकतीत उर्बेन जियोंक हांव चुकलां सोमिया. सबार पावटी संवसारी अडकळी आनी विरोधपण म्हजी जिणी बियाची करूंक पावल्या. कंगाल हांव जाला निराशी हांव जाला बेजारायन म्हजी जिणी भरल्या. सबार पावटी बऱ्या चिंपान नितळ काळजान तुजे उतर नियाळून म्हजी जिणी जियोंक हांव चुकलां सोमिया. ह्या वक्ता म्हजी जिणी हांव तुका समर्पितां. म्हाका तूं सदांच तुज्या वाटेन चलय सोमिया. धैर्यादीक तूं म्हाका कर आनी म्हजी जिणी सदांच तुज्या नांवाची महिमा परगटची जिणी जावं दी. स्नानीक जुवांव तुजी महिमा परगटली संवसारी अडकळींची पर्वा केली ना. सतांनी तिची वाट निरंतरी दाखोवन तुज्या त्या सांगातपणांत जैते वंत जालो. तुज्या त्या सांगातपणांत ताजें मिसांव ताणें यशस्वी केलें. आज म्हजे संवसारी पैन म्हज्या संवसारी पैनांतलें तुजें मिसांव जैते वंत करच्याक म्हाकाय सतांनी तिची जिणी जियोंक करपा दी. म्हज्या जिवितांत त्या सतांनी ती थंय सदांच विश्वासी रावंक तुजो मोग अनुभव करून त्या मोगान सदांच म्हजी जिणी जियोंक म्हाका करपा दी. मोगाळ भवनो आनी भयणीनो आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमचो सोमी सदांच आमकां बळवंत करता. जेरेमिया प्रवादीक बसयलेलीं ती उतरां एक गट शहर लोंकडाचो कांबो आनी काशाची वणद तो आमकां करता. पूण म्हजें समर्पण गरजेचें. म्हज्या जिवितांत देवाक विश्वासी रावचें गरजेचें. म्हज्या जिवितांत देवाचो मोग आटावची जिणे जियोवचें गरजेचें. त्या खातीर देवाचो आदार मागोवन आमच्या जिविताचें समर्पण करया आनी गावया गीत. दैवी गायना बुकांतावन गीत संख्या E60 पेज 143. कश्टान वरां तुजेर येताना रिस्ते संबंध तुका सांडटाना भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. कश्टान वरां तुजेर येताना रिश्ते संबंध तुका सांडटाना भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रड नाका तूं म्हज्या बाळा. भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रड नाका तूं म्हज्या बाळा. हांव तुजो देव तुका रचलोलो हांव तुजो मोग करता. हांव तुजो देव तुका रचलोलो हांव तुजो मोग करता. उज्यांत लासोनाय उदकांत बुडसोनाय हांव तुजे संगी आसां.
भुजांत लासोनाय उदकांत बुडसोनाय हांव तुजे संगी आसा कश्टान वारां तुजेर येताना रिश्ते संबंध तुका सांगताना भियेनाका तूं म्हज्या भांगरा रडनाका तूं म्हज्या बाळा भियेनाका तूं म्हज्या भांगरा रडनाका तूं म्हज्या बाळा तुजो देव तुका जैतिवसो हांव तुज्या मुखल्यान चलता हांव तुजो देव तुका जैतिवसो हांव तुज्या मुखल्यान चलता दाव्याक 1000 पडतीत उजव्याक 10,000 तरी की तुका कितें जावचें ना दाव्याक 1000 पडतीत उजव्याक 10,000 तरी की तुका कितें जावचें ना कश्टान वारां तुजेर येताना रिश्ते संबंध तुका सांगताना भियेनाका तूं म्हज्या भांगरा रडनाका तूं म्हज्या बाळा भियेनाका तूं म्हज्या भांगरा रडनाका तूं म्हज्या बाळा आमच्या गरजो आनी ते संवाद सक्रामेंतांतले जेजू मुखार दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाक झरगां दिता रिया पिंटो अंबल पाडी रिचेल ताच्या जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदिता आयरीन डिसोजा मोंतीन डिसोजा पेरमोदे जॉन पावल 75th बर्थडे तशेंच मारिया लोबो शंकरपूर आपल्या जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदिता जिवितान लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासो देवाकर गांदिता आलिस मोंतेरो सुरतकल प्रीतम लोबो बेळा वेलंकणी मायेच्या मनाक सर्व रितीने बरेपण लाभलेल्या प्रसोत जॉन पावल आनी कुटुंब देवाक अर्गां लुकस फर्नांडीस देवाक अर्गां सर्व आशिर्वादां पासोत जॉन फर्नांडीस देवाक अर्गां लुइजा पिंटो होसाड जसिंता मेनेजेस मुंबई जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां डीना डिसोजा सांत आंतोनीच्या मनाक देवाक अर्गां लॉरेन्स पिंटो बळकुंजे देवाक सर्व आशिर्वादां पासोत अर्गां दिता ओबिटा रॉड्रिगस दुबय बरें काम मेळ्ळ्या पासोत देवाक अर्गां दिता जीवन आनी आशा देवाक अर्गां दिता सर्व सांता भक्तां पासोत आनी सर्व आंजबड्यां पासोत रुही लोबो देवाक अर्गां दिता पवित्र तिंदारीच्या मनाक रुही लोबो दैवीक आकुलतीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता रुही लोबो आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार विशेश करून आमची बायो भयणी दवरतात प्रत्येक रितीन हाँगकाँगांत आपली प्रॉपर्टी इश्यू सेटल जावचे पासोत मागता सेलीन बऱ्या भलायके पासोत आनी एक बरें काम दुबयंत मेळच्या पासोत रोजलिन डिसिल्वा हर एक रितीन बरें काम मेळचे पासोत प्रिया कस्टेलिनो देरे बैल टावन आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासोत कार्नेल डिसोजा आंजेलोर टावन बऱ्या भलायके पासोत ज्योती गोन्साल्वीस तशेंच ह्या संवसारान जिवीत संभ्रमून सस्नीक दाय जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी सस्नाचो विशय मागता सोल ऑफ रॉबर्ट सिक्वेरा पेरमोदे सोल्स इन पर्गेटरी बाय जॉन डिसोजा एंड फॅमिली बँगलोर सो डिपार्टेड फॅमिली मेंबर्स बाय जॉन डिसोजा एंड फॅमिली बँगलोर सोल ऑफ एफ्रेम रोसारियो सोल ऑफ रेमेडिया डिसोजा soul of Gregory Lawrence Moniz Madantyar, souls of Teresa and Felix Rodriguez Badyar, soul of Maria Apos Tokkotu, souls in purgatory by Sylvia de Costa Kuwait.
की आमच्या भाऊ भयणीक ससनाचो विशय मागया तशेंच आमची जी न्यायच्या दिसा सर्व रितीने देवाच्या आशिर्वादान भरलेली जावच्याक सक्रामेंतांतले आशिर्वाद जोडच्याक दिंबी मोडया. देवाक अर्गा आनी होगलाब जावन दी कित्याक ताणें आमकां गोवाकानी बायलेक सांगाता हाडला आनी ताणें ताचें जिवीत आमचे तावन आमच्या भुरग्यांक पावीत करीशें केलां. ताका जावं अर्गा होगलाप आनी महिमा. प्रेज द लॉर्ड. मुझे सांगाता मुझे देवाक वणी आनी सांगा हालेलुया हालेलुया. अर्गा होगलाप तुका. अर्गा होगलाप तुका. सरस्परा आमकां जोडयान सांगाता तुवें हाडल्या खातीर. सर्वेस्परा देवा आमकां तुवें सांगाता हाडल्या पासत. मोगाळ भाव भयणीनो, आज खरेंच तुमकां सांगचें जाल्यार हांगासर म्हजें काळीज अत्रेगान आनी संतोशान उठता. कित्याक म्हळ्यार गोव आनी बायल प्लस आनी मायनस आनी हें म्हज्या जिवितांत रुता सबार पोटीन जालां. पूण हें एक मुल्की रेतीरेचें एक मंदीर आ बरी. हें मंदीर हर एका आत्म्याक ताचें थंय व्हरता जावंक पुरो. पूण आमी अत्रेगान मागलें सगळें दिता म्हणल्यार साक्स हांव आनी म्हजो घोव. कित्याक म्हळ्यार आमी दोगांय इस्ट आनी वेस्ट खंयचेय गूण आमचे दोगांचेय ताळ पडनात. जेवण जावं दी, मागणेर जावं दी, जिवीत जावं दी, खंयचेय. पूण एक मात्र सत तें जावन आसा देव म्हणलें तें एक. सकाळचें मागणें सांजेचें मागणें तें सुकाना. मागणें म्हणून आसतना म्हज्या घोवाक न्हीद पडना. तें जावन आसा एक संतोश म्हाका. कित्याक आमकां पात्राबान म्हळें आमी कपल्स ऑफ क्रायस्टांत आसतना दादल्यांक ते जबाबदारी दिल्यात. प्रवादी तूं, पाद्री तूं, प्रवादी तशें 5 P तांकां दिल्यात. सबार दादल्यांक तें कळीत ना आनी ते घरांत प्रॅक्टीस करिनात. पूण देवान आमकां ह्या कपल्स फॉर क्रायस्ट आनी देवाच्या साहवासान दवरल्या निमती आमच्या घरांत तें चलतलें. पूण ह्या रितीरेंत म्हाका मेळिल्ले मस्त बरे 2 संगत म्हळ्यार एक हांव चिंतली मोरण म्हळ्यार हांवें कितले बेगी मोरता तितले बेगी हांव म्हज्या देवाक विलीन जाता, ह्या सांगात जाता म्हणलें म्हजें चिंता बसलें. आनी हांव सदां उठून म्हजें सकाळचें मागणें जालें आनी एक दीस दिलोय गे अशें, आनी एक दीस गे आनी कितले दीस अशें. निराशी, भरोसो नासली, मागणें मस्त करतालीं, देवा सांगताय आसली, पूण हांव देवा सांगता नासली. ते जोबाचें आयकतना म्हाका बगलें हांव आनी एक जोबाचें प्रतिरूप हांगासर म्हणून. मगाच्या न्हू ह्या रेतीरेन म्हाका मेळिल्ले अनेक देवाक नात्रानांत आमकां स्त्रियांक चडा उरता टेन्शन आमच्या भुरग्यांचें. हांवें आमच्या भुरग्यांक वाट दिले दाखयल्या गी, देवाची वळख दाखयल्या गी ना गी, म्हजीं भुरगीं अशीं करतात, म्हजीं भुरगीं तशीं करतात. आमी खंय गेल्यार सांगात गोजें व्हरता आमच्या भुरग्यांचें. पूण पादर आब्बून बरें सांगलें देवाक नात्रानांत देखून आसतना म्हाकाय नात्रायनांत म्हाकाय भुरगीं ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गान जेजू आसतना म्हाका घोव येना, भुरगीं येनांत नात्रना. हांव म्हजो देव आनी ताचें हांव एक खातेर तितलें मात्र हांव सांगूंक आशेता. आनी तशेंच म्हजो देव म्हाका जिवंक सोडटा म्हूण हांव पातयतां. म्हजी साक्ष आयकल्या तुमकां देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. गीत नंबर A68 A68. संतोषाची गीतां गावून सोम्या मी येता,
अगदी भोवती तुझ्या मी रावता काळजा मोना एकवट अर्गा स्तुती बलिदान सर्गी बापाकाच भेटयता बापा आमी तुझी भुरगीं विसनार आमचे सदां मोग तुजो उदार पातकांत पडल्यारी बोपय सरल्यारी भोगसूंक सदां तयार आसाय वडका कुळदारा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो क्रिस्त थंय मोगाच्या भवना आनी भयणी नोयच्या दिसा पवित्र सभा भाग्यवंत स्नानीक जुवांचे कश्ट मरण ताचे शीस कापणे हाचें स्मरण करता विशेष करून सुमियाची वाट तयार करच्याक आयिल्लो एक वर्तो मिशनरी खालतिकायेच्या स्पिरितान भरलेलो सदांच जळत्या केंडा भशेन आपल्या जिवितांत भावार्थ जियोवच्याक आपली जिणे समर्पिल्ल्या ह्या महान व्यक्तीचें स्मरण आज करता आसतना हर एक रितीन आमची जिणी ताच्या देखीन सदांच देवाक मानता तसली करूंक तो आपोवणे दिता देखून जायते फावटी आमच्या जिवितांत देवाक मानता तसली जिणे जियोवच्याक सतानितीच्या वाटेन सदांच भावार्थाक आद्यता दिवन आमचें जिविता पळयन मुंदरून व्हरूंक चुकलेल्या सर्व गणितां खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयतें करया सांगत आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पुसत भगवंत सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकुत कर सोमिया काकुत कर क्रिस्ता काकुत कर क्रिस्ता काकुत कर सोमिया काकुत कर सोमिया काकुत कर प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुझे कुशे प्रमाणे स्नान दातार भाग्यवंत सुवाव जल्मान तशें मरणान तुझ्या पुता फुडें येवन गेलो जशें सताक आनी निती गवाय दिवचे पासत ताणें आपलो जीव दिलो तशें आमी तुजे शिकवणे खातीर सुचोवंक तुज्या पवित्र आत्मेच्या धैर्यान आमकां भर आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप सर्वेस्परान जेरेमियाक म्हळें पूण तूं तुजें कमर बांद उठ आनी हांव फरमायतां तें सगळें तांकां सांग तांचे मुखार कांपा नाका नांतर हांव तुका तांचे मुखार कांपा सो करतलो तुवें सगळ्या देशा विरोध जुदाच्या राया आनी फुडाऱ्यां विरोध ताच्या याजक आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक गट शहर एक लोंगडासो खांबो एक काश्याची वणत करतलो ती सगळीं तुजे विरोध झुजतेलीं पूण कितेंकच तुजेर जैत वरची नात कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवें आसां उलयता तो सर्वेस्पर
देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. मुझे ओंट तुझे नीतिवंतपणू गाजयतले. मुझे ओंट तुझे नीतिवंतपणू गाजयतले. सर्वेस्परा तुजो हांवें आसरो घेतला. म्हाका कितेंकच फटवण पडूंक दिनाका. तूं न्याय नितीचो मुनसुबेदार देखून म्हाका सोडून बचाव कर. म्हज्या उल्याक कान दिवन म्हजें तारण कर. श्लोक. म्हजे ओंट तुझे नीतिवंतपणू गाजयतले. जा तूं सर्वेस्परा म्हजें कडप, म्हजे भद्रतेचो आसरो. जा तूं म्हजो जीव वाटोवंक कोटें, कित्याक तूं एकलोच म्हजें कडप आनी कोटें न्हयवे. देवा म्हज्या नश्ट्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार. श्लोक. म्हजे ओंट तुझे नीतिवंतपणू गाजयतले. तूं धनिया म्हजो एकच बरवसो. म्हज्या तरणे प्रायेरतावन तुजेरच म्हजो विश्वास. जल्मातावन तुजेर हांव तेंकून रावलां. म्हज्या आवयच्या कुशींतावन तुंच म्हजो चलयणार. श्लोक. म्हजे ओंट तुझे नीतिवंतपणू गाजयतले. म्हजे ओंट तुझे नीतिवंतपणू म्हणजे तुजे सडवणेचीं कृत्यां दीसभर गाजयता आसतलें. देवा म्हज्या भुरगे प्रायेरतावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय आनी हांव आजून पर्यंत तुजीं महत्कार्यां वर्णीत आसा. श्लोक. म्हजे ओंट तुझे नीतिवंतपण गाजयतले. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. नीतीपासून दगदणी भोगतात ते कितले बागी. सर्गींचे राज तांचे. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत मार्का प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. हेरोदिनस जण जाण जुवांक धरयलो आनी कैदी कर्ण ताका बंदेंत घालो. आपल्या भावा फिलिपाचे बायले हेरोदियासाक लागून ताणें अशें करूंक कारण. हेरोद तिच्या लागीं लग्न जाल्लो, पूण तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरून घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुवांवन ताका सांगलें. देखून हेरोदियास जुवांचेर द्वेश दवरून आसली आनी ताका जिवेशी मारूंक सोदतली. पूण ताका हें साध्य जालें ना, कित्याक जुवांव एक नितीवंत आनी देवभक्तीचो मनीस म्हूण वळखून हेरोद ताका भियेतालो आनी ताका आपाय घडनाशें राखतालो. सबार फावटी जुवांवचीं उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतलें, तरी पूण ताका तो खुशेन आयकतलो. क्रमेण हेरोदियासाक एक बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो. हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या मंत्रींक, सेनाधिपतींक आनी गलिलियांतल्या व्हड कुळवरांक एक जेवण केलें. ह्या संदर्भार हेरोदियासाची धूव जेवणा सालांत येवन नासली. हेरोदीक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड मानवाली. तो वळ रायान त्या छलये लागीं म्हळें, तुका कितें जाय तें म्हज्या लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो. आनी फर्माण सयत करून तो म्हणालो, कितेंय तूं मागशी, म्हज्या राज्याचो अर्धो वांटोच मागशी तरी हांव तो तुका दितलो. तितल्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागूं म्हणून आपले आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली, स्नान दतार जुवांवचें शीस विचार. तक्षणच ती तुर्तान भितर येवन, तुवें म्हाका आतांच एक तपकांत स्नान दतार जुवांवचें शीस दिजय म्हणून राया लागीं मागी लागली. हें आयकून राय कंथिश्ट जालो, पूण आपणें घाल्ल्या सपुताक लागून आनी आपल्या सैऱ्यां हुजीर दाक्षिणेक पडोवन तिका दिल्लें उतर मोडूंक ताणें खुशी वेली ना. देखून तक्षणच ताणें एक पाऱ्यागाराक जुवांवचें शीस हाडी जाय म्हणून फर्माण दिवन धाडलो. ताणें बंदेंत वचून जुवांवचें शीस कापलें आनी तें एक तपकांत घालन चलयेक हाडून दिलें. चलयेन तें व्हरून आपल्या आवयक दिलें.
ही खबर ऐकून जुवांचे शिस आयले आनी तांणी ताची कूड व्हरून निकेपिली. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, जर तरी एक बांदप आमी बांदता ते दळा ताचें फावंडेशन कितें आसा, बुन्याद कितें आसा ती घट करून बांदल्यार मात्र तें बांदप शाबीत आनी मजबूत जावन उरता म्हणलें आमी पातयेता आनी त्या प्रमाणे आमी आमच्या जिणेंत सबार बांदता. आज आमी आयकलेल्या दोनी वाचपा मारिफांत आमच्या भावार्थी जिविताचें बांदप घट उरा जाय, शाबीत उरा जाय, मजबूत जाय जाल्यार कितें करी जाय म्हणलें सांगून दिलां. विशेष करून नितीवंतपणाची, सतानितीची, देवाक विश्वासी रावलेली जिणी आनी त्या प्रमाणे सदांच भावार्थांत तीर आसल्लें जिवीत आपयन आमच्या भावार्थी जिविताचें बांदप शाबीत, बळवंत आनी मजबूत करता म्हणलें स्पश्ट जाता. त्या खातीर हर एक विरोधपण, हर एक आकांत आमच्या जिवितांत कितेंच बाधक करूंक शकना. देखून जेरेमिया प्रवादीक सर्वेस्पर देव सांगता, सदांच तुजें विश्वासीपण म्हजे थंय दवरन तूं म्हजें उतार लोकांक प्रगट करता आसतना हांव तुका एक घट शहर लोंकडाचो खांबो खाशाची वणद कशें मजबूत करतलो. आनी त्याच रितीन वांजेलाच्या वाचपांत आमी पळयलें, हेरोदियासाचो मोसोर स्नानीक जुवांव थंय तिरस्कार, फारीकपणाचें चिंताप आनी हर एक रितीन ताका नाश करचें चिंताप ताचो जीव नाश करूंक पावलें, पूण ताचें नितीवंतपणाचें भावार्थी जिवीत नाश करूंक पावोंक ना. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत साबार विरोधपण येवंक पुरो, म्हज्या जिवितांत तावनूच जावंक पुरो वा भायलें, सर्व रितीनी हांव देवाक विश्वासी आसतना, देवा थंय म्हजें विश्वासीपण प्रगट करता आसतना तो म्हाका भावार्थांत मजबूत करतलो. त्या खातीर देवाचो आदार मागया. आमेन. गीत नंबर C21, C21. उंडो आनी वायन आडून आयल्या, स्वीकार कर बापा. आमकां सामिया तुका दिता, स्वीकार कर बापा. किरकोळ काळजां आमची बापा, अर्पिता वास्तुका. दाखय दया, लाभय कृपा, तुझ्या भुरग्यांक आमकां. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयस बेचार सर्वेस्पर सर्वेस्परा अरण्यांत आपलो ताळो उबारून तुजो नीट मारोग जुवावन लोकांक शिकयलो आनी वीर धीरान आपलो जीव दिवन तोचो मारोग रक्तान खुणायलो. आमी तुका भेटोवंक आयल्या त्या तुज्या पुताच्या रक्ता बराबर जुवांचें रगत तुज्या दोळ्या मुखार दवरून तुज्या नीट मार्गान आमी सदांच चलोवंक आमकां बळ दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचोवंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपल्या मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच स्नान दातारा जुवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयिल्ल्या सर्व मनशां प्रास वर्तो मान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडवणदाराक जल्मोंचे आदींच वळखून आपल्या आवयच्या कुशव्यांत आनंदान तो उडलो. संवसाराचें पाप काडतेल्या शेळयेक आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्यां मदें
ताणें एकल्यानच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकांत ताणें पवित्र स्नानाच्या गडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भुमींतलें सर्गींच्या जिविताची झर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विश्वासी आनी मोर घालून आपल्या रक्ताची मरणांत लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गींच्या दोतां भक्तां सांगाती, पृथ्वेर तुका वाकणून निरंतरी तुजे महिमेचें किर्तन आमी गायतांव. Povi darbaraso serves por tu Sargani संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ने कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावटसो गोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करतांव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भाग्यवान बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त ह्या सारकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. तांकां तुजे इश्टा खातीर मरण पावल्या समेस्तान तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. अवंकार मरिये देवाचे म्हाय संगती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काणी तुका मानवल्यान सांजू हांव बावतिस्त, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोसेफ फर्नांडो मेड्स, येसविडीच्या त्या मारतीर सांता भक्तां सांगता सासनाच्या सुखां दी आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजूताय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या मुक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतले आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां
तुझे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटय कित्यार जोडके पदवी आणि महिमा तुझे सस्नाच्या सस्ना सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुझ्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुझी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो एकामेका शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी म्हाका पावना भलायकी मेळटली गीत नंबर D47 D47 म्हज्या मोगान बरोवन सोम्या काळजांत येता तुकास म्हाका दिवून जिनी नंदन करता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत ये म्हूण मागता म्हाकाच तुका दिवून तुजे तयेक जाता प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा भगवोन जो हांव सर्गींच्या जिविताक जल्मलो तो दीस संभ्रमून ताणें दाखोवन दिल्ल्या आमच्या सोडवणदाराक उंड्या ताका वायनाच्या रुपान आमी घेतला ह्या सोडवणदाराक भावार्थान दिसान दीस अदीक वळखूंक ताच्या जिवान दिसान दीस अदीक जियोंक आमी मरा पर्यंत ताका साक्षी दिवंक आमकां फावो कर या आमी मागता तुझ्या पुता जेसूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन वसून यात क्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता देवाचे बडकर सर्वेस्पराची स्तुती करूया महिमेवंताची कत्यानी आळया सर्वेस्पराची स्तुती करूया महिमेवंताची कत्यानी आळया सियोनाच्या निवास्यानो बोब मारा सियोनाच्या निवास्यानो बोब मारा कित्याक देव आमचे मोदे जिवंत आसा कित्याक देव आमचे मोदे जिवंत आसा हालेलुया हालेलुया सर्वेस्परा स्तुती करा हालेलुया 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 सर्वेस्परा स्तुती करा हालेलुया मोगाळ पुता सोवे औंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.